हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर हांवें आत्तां स्वप्नेश शेल्लेकराची एका मिडिया चॅनलाचेर बायट पळयली आनी तेतून स्वप्नेश शेल्लेकर म्हणटा मयूर शेटगांवकराक पुलिसांनी उखलून येला खंय. आतां मयूर शेटगांवकर वो सगळे गोंयकारांक सांगता, मयूर शेटगांवकर हो एक मोरजेचो आमचो यूथ जो एक एक्टिविजम करता, सोशल एक्टिविस्ट, सोशल आनी एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट, जो आपलो गांव वाचोवपाक झगडटा, आपले मोर्जे वाचोवपाक झगडटा. आनी तो आमच्या बरोबर खापरेश्वराच्या देवळा कडेन सुद्दां प्रोटेस्टाक आसलेलो. हो एक भुरगो असो आहा जो जेका हांवें सदांच आपले दोंगर वाचयतना, शेतां वाचयतना, रानां वाचयतना, झरे वाचयतना, बांय वाचयतना पळयला. आनी आमकांय केन्ना तो मेळ्ळा आनी आमकांय केन्ना रिक्वेस्ट करता कितें इश्यूज जर तेंच्या गांवांत आसत जाल्यार. आयज टर्टल नेस्टिंग बीचा कडेन कितें तरी इलिगॅलिटीज जाता म्हणून हांवें आल्बर्ट मोर्जेकारा कडेन सुद्दां त्या दिसा हांव उलयतालो आनी तो म्हाका आपयतालो. म्हाकाच टायम एडजस्ट जावंक ना म्हणून हांव थंय पावोंक ना. पूण जर मयूर शेटगांवकराक विनाकारण जर उखलून येला जाल्यार हांव शिटकावणी दिवपाक सोदता. ही चुकीची गजाल. कितें आमकां सुद्दां लिगल एक्शन घेवपाक कळटा. कितें आमकां बरोवंक कळना, वाचूंक कळना, तसले काय अनपड गवार न्हू आमी जेन्ना तुमचेर कंप्लेनी घालतले न्हू तेन्ना तुमकां नाका जातलें. जर मयूर शेटगांवकराक विनाकारण जर उखलून येला कितें जाल्यार तुमकां मागीर फुडें त्रास जातले, लिगली त्रास जातले. हे पयलींच सांगता. कित्याक आयज आमी पळयता जे टायमाचेर एक्टिविस्ट हे गोंय वाचोवपाक झगडटा त्या टायमार राजकारणी ताका त्रास करता आनी लोकांचो ताका साथ मेळना. आतां लोक कित्याक भियारलेले आहा आपले गांवूच वाचोवपाक तें म्हाका खबर ना. पूण आयज जे पंच करपाक उठले, पंचायती करपाक उठले, सरपंच करूंक उठले, कितें ते सारकें चुकीचें. आमी पयल्या मोर्जेत हालीं कितल्या विलांक परमिशन दिलां म्हणून. कितें मोर्जे आय थिंक मांद्रे कितल्या विलांक परमिशन दिलां. कितें सो आयज जर एक एक्टिविस्ट आपलो गांव इलिगॅलिटीच्या अगेन्स्ट जर झगडटा सपोज जाल्यार आमी सगळ्या लोकांनी तेच्या बरोबर उबे रावपाक जाय. सगळ्या एक्टिविस्टांक सांगता हेची मातशी दखल घेया. सगळ्या एक्टिविस्टांक सांगता मयूर शेटगांवकराक एका पुलिसांनी उखल्ला खंय. आत्तां हांवें स्वप्नेश शेल्लेकराचो व्हिडिओ पळयल्लो आसा. सो सगळ्या एक्टिविस्टांक रिक्वेस्ट करता फाल्यां जर गरज पडली जाल्यार आमी मोर्जे या आनी पळोवया सिट्युएशन कितें आहा तें. कितें आयज हे सरकार अक्षरशा गोंया काबार करपाक उठलेलें आहा आनी इलिगॅलिटीन जाल्यार माहीर जाल्लेलें आहा सारकें. कोणाचेंच आयकोंक सोदिना. वयता थंय मेगा प्रोजेक्ट, वयता थंय हिल कटींग, वयता थंय शेतां पुरप. आयज अक्षरशा जर गोंया काबार जर कोणी केला जाल्यार आयच्या ह्या सरकारान काबार केला. आनी आयज हे सरकाराच्या अगेन्स्ट उलयतात म्हणून बरे तरणाट्या भुरग्यांक, एक्टिविस्टांक हे त्रास करतात, विनाकारण कंप्लेनी करतात. कितें हेजो परिणाम रामा काणकोणकर आनी शंकर पळजीन भोगला हेजो परिणाम विनाकारण कंप्लेनींचो. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या एक्टिविस्टांक फाल्यां आमकां चड करून मोर्जे वयचे पडटले. जर मयूर शेटगांवकराक सोडूंक ना फाल्यां सकाळीं हांव परत तुमकां व्हिडिओ काडून ही न्यूज दितलो की मयुरा वांगडा कितें जालां तें, कित्याक उखल्ला ताका तो. आल्बर्ट मोर्जेकार म्हाका कॉन्टेक्ट कर कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार. कित्याक आतां इट्स हाय टायम नाव आमी भायर सरपाक जाय हे गोंया वाचोवपाक. हांगासर ढोंगा करून, फकाणां करून, लोकां वांगडा धजा करून कांय फायदो ना. सिरियसली भायर सरचें पडटलें. कित्याक आयज खऱ्या अर्थान आमचें गोंय धोक्यान आहा सारकें. कितें थोडे लोक नाटकां करपाक उठले पूण ते नाटकांक बळी पडपाक जायना. कळ्ळें तुका. गांवच्या लोकांक भायर सरचें पडटलें. हेचेर तेचेर बोट दाखोवं नाका. गांव तुमचो. त्या गांवांत आमी जल्माक येयल्यात, त्या गांवांत आमकां सूख दिलां. कितें ल्हानाचे व्हड जाले ते गांव आयज दिल्ली, हरियाणा हे मायग्रंट बिल्डर लॉबी हे कॅप्चर करपाक उठले. आमचे दोंगर कॅप्चर करपाक उठले, दोंगरांचेर बोरींग मारपाक उठले. सो आमकां सगळ्या गोंयकारांक एकजुटीन भायर सरचें पडटलें आमचें गांव वाचोवपाक. पंच कांय करचो ना, सरपंच कांय करचो ना, कितें पंचायत कांय करची ना. सगळे खाल्ली तेंच्यांनी भाजून खाल्ली हेंच्यांनी. आतां आमकां भायर सरचें पडटलें. कितें आनी आमचें गांव वाचोवचें पडटलें. आमचें गांव जर आयज आमी वाचयना जाल्यार फुडले पिळगेक गांव सुद्दां उरचें ना. गोंय उरचें ना तें उरचें ना, गांव सुद्दां उरचें ना. सो हांव रिक्वेस्ट करतां आयज मयूर शेटगांवकराक जर सपोज विनाकारण उखलून येला कितें जाल्यार लिगली हेजो परिणाम तुमकां भोगचो पडटलो. ओके. आमी सगळे एक्टिविस्ट एक आसा आनी अशें जेन्ना खंयच्या एक्टिविस्टाचेर संकट येतलें तेन्ना आमी त्या एक्टिविस्टां वांगडा उबे रावतले. सगळ्या एक्टिविस्टांक सांगता मयूर शेटगांवकरा वांगडा फाल्यां आमकां उबे रावपाक जाय आनी मोर्जे कितें चल्लां तेचेर आमकां लक्ष दवरपाक जाय आनी तें बंद करपाक जाय. देव बरें करूं.